टुगेदर फॉर मोपा टैक्सी एसोसिएशन चौथे दिशा पेड़ सरकारी संकुला मुखार धरने आंदोलन सुरू आसा। शेनवार मेरेन हो प्रश्न सोडयलो ना जाल्यार खर आंदोलनाक बसतले अशी शिटकावणी पेडणेच्या टॅक्सी व्यवसायिकांनी दिल्या। पेडणेच्या उपजिल्हाधिकाऱ्याक एसोसिएशना वतीन निवेदन दिला। ह्या निवेदनाक सरकारान 6 मे मेरेन मुजत दिल्या। सरकारान टॅक्सी व्यवसायिकांक टॅक्सी स्टँड दिवचो तशेंच आनिकूय हेर 6 मागण्यो पुराय करच्यो अशी मागणी एडवोकेट प्रसाद शाहपुराकर सयत टॅक्सी व्यवसायिकांनी केल्या। मांद्रे मतदारसंघातलो विजेचो प्रश्न सोडोवपा खातीर सरकारान आणि वीज मंत्र्यान 100 कोटी रुपया मंजूर केल्या। मतदारसंघातलो विजेचो प्रश्न टप्प्याटप्प्यान कायमचो सुटावो जातलो अशी माहिती मांद्रेचो आमदार जी दारोलकरान दिली। बिरेस्तारान नवे वीज ट्रान्सफॉर्मराचे उक्तावण केल्या उपरांत तो उलयतालो। वास्को आरोशी वाठारांत बिरेस्तारा राती उसरा मेरेन एका बंद खुणीत आयपीएल रॅकेट चालू आसा अशी माहिती वेर्णा पुलिसांक मेळ्ळी। मेळिल्ल्या माहिती प्रमाण पुलिसांनी ते सुवातेर वचून धाड घाली। 10 जणांचो पंगड पुलिसांक मेळ्ळो अशे कडेन 31 मोबायल फोन 7 लॅपटॉप 3 इंटरनेट रुटर्स आनी हेर विजेच्यो वस्तू मेळ्ळ्यो। पुलिसांनी ह्या 10 जणांक अटक केल्या। ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास चालू आसा अशी माहिती मुरगांव DYSP सलीम शेख हांणी दिल्या। शालांत मंडळाच्या 2022-23 शिक्षणीक वर्षाच्या 12वी परिक्षेचो निकाल शेनवारा सांजेर 4:30 वरांचेर जाहीर जातलो। कला वाणिज्य विज्ञान आणि व्यावसायिक फाट्यांत परिक्षा दिल्ल्या 19,802 विद्यार्थ्यांचो फुडार शेनवारा थारतलो। शालांत मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेटे हांणी ही माहिती दिली। परवरी शिक्षण खात्याच्या सभागारांत निकाल जाहीर करपाची कार्यावळ जातली। पहिल्या सत्र आणि दुसऱ्या सत्राच्या परिक्षेच्या गुणांचेर आधारित निकाल जाहीर जातलो। पहिल्या सत्राची परिक्षा 10 नोव्हेंबर 2022 ते 25 नोव्हेंबर 2022 मजगती जाल्यार दुसऱ्या सत्राची परिक्षा 15 मार्च 2023 ते 31 मार्च 2023 मजगती झाली। राज्यातल्या 20 केंद्रांचेर परिक्षा झाली। बजरंग दल सारख्या राष्ट्रभक्त संघटनेचेर बंदीची मागणी करप म्हळ्यार देशद्रोह्यांक साथ दिवपा सारखे आसा अशें महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी बेळगांवच्या पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नांक जाप दितना म्हणले। भाजपा हो राष्ट्रीय पक्ष हाच्या पयलीं लोकसभेच्या वेंचणुकेंत आपूण बेळगांवांत प्रचार केला। बेळगांवांत आनी कर्नाटकांत कमळस फुलतले। फाटल्या 9 वर्सांत देशांत व्हड परिवर्तन जालें। गरिबां खातीर दिल्लींतल्यान येवपी दरेक पयसो पुरायपणान गरिबांच्या खात्यांत वता। दलाली आणि मध्यस्थांची यंत्रणा सोपोवपाचे काम मोदी हांणी केले। भारताक जगातली 5व्या क्रमांकाची अर्थव्यवस्था करपाचे काम नरेंद्र मोदी हांणी केले अशे देवेंद्र फडणवीस हांणी म्हणले।
शांघाय परिषदेच्या दुसऱ्या दिवसा भारताचे विदेश मंत्री एस जयशंकर आणि पाकिस्तानचे विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो हांकां गोंयांत येवकार दिलो. बाणावले एका हॉटेलांत शांघाय शिखर परिषदेक सुरवात जाल्या. पाकिस्तानचे विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो कितें उलयतात ताचेर सगळ्यांच्यो नदरो आसात. शांघाय परिषदेचो हेत साध्य करप हाका भारताचे प्राधान्य आसा. स्टार्टअप पारंपारीक वखदां तरणाट्यांचें सबळीकरण दायज विज्ञान आनी तंत्रज्ञान हाका चर्चेत प्राधान्य आसतलें अशें ट्वीट विदेश मंत्री एस जयशंकर हांणी केलां. रशियाचे विदेश मंत्री सर्जी लावरोव हांचे कडेन जयशंकर हांची द्विपक्षीय आनी संवसारीक सहकार्याचेर बिरेस्तारा चर्चा जाली. G20 आनी ब्रिक्स हांचेर चर्चा करतना भारताक तेंको दिवपा खातीर रशियेची तोखणाय केली. चीनचे विदेश मंत्री किंग गँग उझबेकिस्तानचे विदेश मंत्री बख्तियोर सायदो हांचे कडेन शिमेचेर शांतीकाय निर्माण करपा विशीं चर्चा जाली. July 28, 2022 वर्सा रातच्या वेळार जुवारी पुलार जाल्ले अपघातांत गाडी चलोवपी बरोच सोरो पियेल्ल्याचो फॉरेन्सीक अहवालांतल्यान स्पश्ट जाला. पोरूं 28 जुलयाक रातच्या वेळार ही घडणूक घडिल्ली. गाडी चलोवपाचें नियंत्रण सुटिल्ल्यान पोरण्या जुवारी पुला वयल्यान गाडी न्हंयत पडिल्ली. ह्या अपघातांत गाडी चलोवप्या सयत आनी तिगा जाणांक मरण आयिल्लें. फोंडकुला पडिल्ले सगळे रस्ते पावसा पयलीं सुळसुळीत जातले अशें आश्वासन भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्रालान दिलें. लायटीचे केबल्स घालपा खातीर कांय कडेन रस्ते लेगीत खणून दवरल्यात. तें काम पुराय करपाचो यत्न आसतलो अशें काब्राल सांगता. फोंडकुला पडिल्ले सगळे रस्ते पावसा पयलीं सुळसुळीत जातले अशें आश्वासन भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांणी दिलां. तशेंच लायटीचे केबल्स घालपा खातीर कांय कडेन रस्ते खणून दवरल्यात. ताचें काम बेगोबेग पुराय करपाचो यत्न करतलो अशें आश्वासन लेगीत काब्रालान ह्या वेळार दिलां. बेळगांवच्या आयडियल हायस्कुलाची खेळा शिक्षिका स्नुषा गांव हिणें नर्मदा परिक्रमा पूर्ण करपाचो संकल्प पुराय केल्ल्या तिचे कौतूक जाता. शुक्रारा आयडियल हायस्कुलान आयोजित केल्ल्या सुवाळ्यांत नर्मदा परिक्रमा सेवा केंद्रा कडेन दीर्घकाळ संबंधित आशिल्ले कार्यकर्ते विवेक पंडित हांच्या हस्तुकीं तिचो सत्कार केलो. भारत विकास परिषदेच्या वतीन आयोजित केल्ल्या ह्या सुवाळ्याक श्रीकृष्ण धोंड अश्विनी लामगांवकर आनी रामचंद्र गर्दे हजर आशिल्ली. 4,200 किलोमीटर चलून नर्मदा परिक्रमा पुराय करपाक सुशा गांव एका 165 दीस लागले. मिरेस्तरा सद्गुरू ब्रह्मानंदाचार्य स्वामीजी हांची पुण्यतिथी पाळी. ह्या फाटभुंयेर श्री क्षेत्र तपोभुमी त्रिदशक पुर्ती महोत्सव आयोजित केल्लो. ह्या वेळार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाजीर आशिल्ले. देश धर्म हांची प्रजिती आनी संस्कृतीचें जतन हें फक्त तपोभुमी खातीर जालां आनी स्वामीजींच्या आशिर्वादानूच सगळी संस्कृती राखून उरल्या आनी ह्यान फुडें उरतल्यो असो विश्वास मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार उक्तायलो.
पेडणेचो आमदार प्रवीण आलेकर आड फटीचे प्रतिज्ञापत्रांची कागळ दाखल करून 90 दीस झाले, मात अजून मेरेन ताचेर कसलीच कारवाय करपाची हालचाल वेचणूक आयोगा कडल्यान जायना. आलेकरान गिरी जमनीचे फेरफार करून ती जमीन मालकीच्या डॉक्युमेंटाचे फटीचे प्रतिज्ञापत्र वेचणूक आयोगा मुखार सादर केल्या अशी कागळ बर्डेन केली. आलेकरांक अपात्र थारूंक ना जाल्यार उच्च न्यायालयांत धाव घेतले अशी शिटकावणी लेगीत संजय बर्डेन ह्या वेळार दिली. पर्यटनाच्या दृष्टीन महत्वाचे थारिल्ल्या 20 उपकेंद्र उभारणी मानदेशा जुनस वाड्यार झाला. वट्ट 45 कोटी रुपया खर्च करून हे विजेचे उपकेंद्र उभारला. हे उपकेंद्राचे काम नेटान चलना, देखून अशे काम फुडल्या 2 महिन्यां भितर पुराय जातले अशी माहिती मानदेचो जीत आरोळकरान दिली. उपकेंद्राच्या कामाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो. अवेणे केपे वाठारातलो दुधाचो वेवसाय बंद जावपाक पावला. गांवांतले शेतकार ह्या वेवसायाचेर अवलंबून आशिल्ले. सध्याची परिस्थिती पळयल्यार फक्त 3 शेतकार अवेण्या दुधाचो वेवसाय करतात. तरणी पिळगी ह्या वेवसायात फायदो नाशिल्ल्यान येवपाक सोदिना. तशेंच कांय शेतकारांनी आपल्यो म्हशी आनी गायो विकल्या. कांय शेतकारांनी आपलो वेवसाय कायम दवरला. सरकारान जरी आदार केल्लो जाल्यार ह्या वेवसायांतल्यान दर वाढ जावं येता आशिल्ली अशें शेतकऱ्यांचें म्हणणें आसा. टॅक्सीकरांची मागणी पुराय करपाक जायना जाल्यार 40 आमदारांनी राजीनामो दिवचो अशें म्हणीत काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान तिडक उक्तायली. फाटल्या 4 दिसा सावन मोपा विमानतळार हर्डू आनी कार टॅक्सी खातीर स्टँड वा ब्लू टॅक्सी स्टँड आंदोलन सुरू आसा. तांची भेट घेतल्या उपरांत तो उलयतालो. टॅक्सीकार रस्त्यार देंवले जाल्यार पुराय काँग्रेस पक्ष रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी पाटकरान ह्या वेळार दिली. फोंडे ढवळेच्या आर्की स्क्रेपयार्डाक अचकीत भिरांकूळ उजो लागिल्ल्याची घडणूक घडली. हो उजो इतलो खर आशिल्लो की उज्यान भिरांकूळ रूप धारण केले. वाडत आशिल्ल्या उज्याक लागून फोंडे मडगांव कुडचडे आनी हेर वाठारांतल्यान उजो पालोवपी दळाच्यो गाडयो घडणूकदार दाखल जाल्ल्यो. हो उजो कसो लागलो तो अजून समजूंक ना, मात उजो नियंत्रणांत हाडपा खातीर थंय जमिल्लो दर एकलो आपले परेन उपाय करीत आशिल्लो. हालींच जाल्ले ग्रामपंचायत बसकेंत ह्या विशया वेल्यान वाद जाल्लो आनी बेकायदेशीर भंगारड्डे बेगोबेग काडून उडोवचे अशी मागणी ह्या बसकेंत जाली. मात तशे आड अजून मेरेन कांयच पावलां उखलूंक नाशिल्ल्यान लोकांनी तिडक उक्तायल्या. कारवाय करून हे बेकायदेशीर भंगारड्डे काडून उडयले जाल्यार आयज हो प्रसंग उप्रासचो नाशिल्लो अशेंय मत थळाव्या लोकांनी उक्तायलें.
दोन महीने जाले सांतिनेज वाठारातल्या घाणयेरे उदकाची पाइपलाइन फुटले आणि कंत्राटदारांक पडून वचूंक ना ताका लागून थळाव्यांक खूब त्रास सोसचो पडलो। 11 मे मेरेन घाणयेरे उदकाचो प्रश्न सुटावो जातलो अशें पणजे महानगरपालिकेचो महापौर रोहित मोन्सेरात आणि सांतिनेज वाठारातल्या घाणयेरे उदकाची पळोवणी केले उपरांत सांगले। उजिरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे भायले काम 15 जून मेरेन पुराय जातले जाल्यार अंतर्गत कामां सप्टेंबर मेरेन पुराय जातले अशी माहिती खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या। शुक्रारा मंत्री गावडे हांणी उजिरा कॉम्प्लेक्साची वचून पळोवणी करून सुरू आशिल्ल्या कामांचो नियाळ घेतलो। उजिरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे भायले काम 15 जून मेरेन पुराय जातले जाल्यार अंतर्गत कामां सप्टेंबर मेरेन पुराय जातले अशी माहिती खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या। शुक्रारा मंत्री गावडे हांणी उजिरा कॉम्प्लेक्साची वचून पळोवणी करून सुरू आशिल्ल्या कामांचो नियाळ घेतलो। दोनापावला जेटीचेर आशिल्ले गाडे मोडल्या उपरांत नवीन बांदिल्ले गाडे अजूनय तशेच रिते पडल्यात। ह्या गाड्यांचो आकार ल्हान आशिल्ल्या कारणान थंय वेवसाय करपाक गाडेकार इत्सूक ना। गाडे रिते कित्याक पडल्यात ताची सरकारान चौकशी करची तशेंच गाडेकारांक फावो ते प्रमाण तांच्या वेवसायाक लागपी गाडे बांदून दिवचे अशी मागणी तृणमूल काँग्रेसीचे फुडारी ट्रॉजन डिमेलो हांणी केल्या। गोंयकारां मेरेन आमचें गोंयचें ताजें आनी फॉर्मेलीन मुक्त नुस्तें पावचें अशें गोंयच्या पारंपारीक नुस्तेकार आनी कुटपन नुस्तेमारी सहकारी मंडळाचो अध्यक्ष विनय तारीन मागणी केल्या। भायल्या नुस्त्यांनी फॉर्मेलीन आसताच अशें तांचें ठाम मत आसा। सद्या गोंयांत जाल्ली एससीओ समिटाक लागून बाजारांत केल्ल्या नितळसाणीच्या फाटभुंयेर मंडळाचे अध्यक्ष विनय तारीन पत्रकारां कडेन उलोवप केलें। अंमलबजावणी संचालनालयान आम आदमी पक्षाचेर दिल्ल्या 100 करोडाच्या लिकर स्कॅमाच्या विधानावेल्यान कळून येता की ही आम आदमी पार्टी इतली आम ना अशें म्हणीत रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान आपाचेर टिका केली। ह्या स्कॅमातले पयशे गोंय विधानसभा वेंचणुके वेळार गोंयांत प्रचारा खातीर वापरिल्ले हें उक्ताडार आयलां आनी हाच्या वेल्यान कळून येता की आपूण सादो म्हूण दाखोवपी केजरीवाल आनी ताची पार्टी फक्त लोकांक फटयता अशें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष म्हणटा।
दिसांदिस अपघातांचे प्रमाण वाढत असा वाहनांचो वाढतो आंकडो आणि मनीसबळाच्या उणावाक लागून आता इलेक्ट्रॉनिक कॅमेऱ्यांच्या आधारान नेम मोडपी वाहन चालकांक चलान दिवपाची पद्दत 22 मे सावन सुरू जातली. अपघातांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर सरकाराचे यत्न सुरू आसात. येरादारी खातें भौशीक बांदकाम खातें आनी पुलिसांच्या सहकार्यान तरेकवार उपाय येवजण्यो सुरू आसात. सुरक्षे खातीर दुचाकी चालकांनी हॅल्मेट घालपा सयत हेर नेमांक पाळो दिवपाची गरज आसा. चारचाकी वाहनां खातीर सीट बेल्ट घालपाची सक्ती आसा. सिग्नल आसतना वाहन चलोवप, चड स्पिडीन गाडी चलोवप, चुकीच्या सुवातांनी गाडी पार्क करप, सोरो पिवन वाहन चलोवप ह्या गुन्यांवां खातीर दंडात्मक कारवाय सुरू आसा. चडशे अपघात घाळपणान वाहन चलयल्ल्यान जातात. दूदसागर न्हंयेची पातळी देंविल्ल्यान भिरेस्तारा उदका स्रोत खात्यान खंडपिठांतलें उदक न्हंयेत सोडपाक सुरवात केली. सातोंड दाबाळ वाठारांतल्या खंडपिठाचेर एक पंप जाल्यार कोडली वेदान खंडपिठाचेर 3 पंप बसयल्यात. 4 पंपांतल्यान दर दिसाक 20 MLD उदक दूदसागर न्हंयेत सोडटा. ओपी प्रकल्पांतल्यान तिसवाडी आनी फोंडा तालुक्यांतल्यान उदकाची पुरवण जाता. फाटल्या कांय दिसांनी दूदसागर न्हंयेची उदकाची पातळी खूब उणी जाल्ल्यान खंडपिठांतल्यान उदक काडून दूदसागर न्हंयेत सोडिल्ल्यान ओपा प्रकल्पाची उदकाची पातळी समांतर आसा. खंडपिठांतलें उदक पावस सुरू जाय मेरेन सोडटले अशी माहिती संबंदीत सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. फोंडे तशेंच आडे कडेच्या वाठारांत उदकाचो उणाव आशिल्ल्यान टँकराचें उदक आयलें जाल्यार तें पिवपा खातीर वापरचें न्हय अशी विनवणी काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान केल्या. फोंडेच्या कुर्टी वाठारांत भिरेस्तारा उदकाची पायपलायन फुटिल्ल्या प्रकरणा वयल्यान पाटकार उलयतालो. गोंयांत टँकर माफिया चालू आसा, देखून टँकरांतल्यान येवपी उदक घाणयाऱ्यांय आसूं येता, देखून तें पिवचें न्हय अशें अमित पाटकार म्हणटा. संतुलित हवामानाक लागून अंदू काजूचो सीझन अजूनय नेटान चलता. दिवचल म्हालांतल्या गांवांगांवांनी सोरो गाळपाचो वेवसाय नेटान चालू आसा. सोऱ्याच्या भाट्यांचेरूय अजून सोऱ्याची खोनी खोरना नेटान पेट्टात. थळाव्या बागायतींत मेळपी मुट्ट्यां सयत महाराष्ट्रांतल्या कांय वाठारांतल्यान अजूनय मुट्ट्यांची आवक जाता. अंदू आडवेळ्या पावसानूय उपकार केल्ल्यान सोरो वेवसायीक खोशी आसा. ह्या वर्सा काजूचो सीझन बरे भशेन पूर्ण जातलो आनी 10-12 दीस हो वेवसाय चलतलो. फाटल्या वर्साचे तुळेंत ह्या वर्सा उत्पादनूय वाडटले अशी आस्त वेवसायिकांक आसा. कांदोळे स्ट्रायकर्सांनी साल्दी गोवा पंगडाक 20 धावण्यांनी हारोवन 7व्या कळंगूट प्रिमियर लिगांत जैत मेळयले. कळंगूटच्या सुपर क्रू ह्या पंगडान ही क्रिकेट सर्त कळंगूट बोडको वाडो क्रिकेट ग्राउंडार आयोजित केली. ह्या सर्तीत वट्ट 16 पंगडांनी वांटो घेतिल्लो.